आज आमी कॉलीफ्लावरची भजी करूया। पयलीं न्हू कॉलीफ्लावर उदकान घरा शिजोवन बरें घेवपाचें, इल्लेशें मीठ घालपाचें। बेसन पिठी घेतला, 1 कप घेतला आमी, तातूंत मीठ घातलें, इल्ली हळद घातली, सूर्या मसाला घातला आनी इल्लेशी फुगी घातली, बेकिंग सोडा आनी उदक घालून मिक्स केलें। उदक जाता तितलें अशें थिकनेस अकॉर्डिंगली घालपाचें, इल्लें इल्लें घालून बरें मिक्स करपाचें आनी ह्या थिकनेसाचेर अशें हाडून दवरपाचें, चड पातळ करपाचें ना। आनी तें सगळें हातून मिक्स करपाचें आनी तें पॅन घेवपाचें, तितून ऑयल घालपाचें, गरम करपाचें आनी मागीर भजी आमची सोडपाची। भजी टील गोल्डन फ्राय जायसर बरी भाजून घेवपाची, चड करपाची ना, बरी टर्न करपाची। हें सगळें मिडियम फ्लेमीचेर करपाचें। आमची भजी रेडी जाली। Like and subscribe my channel. Thank you.